भौमुगाळा सर पोतेदारा बापा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया हर एका वस्तूंक जिवीक रसून जीव दिल्ल्या जीवदातारा आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका होगळाप दिता तू देवांचो देव तो रायांचो राय आनी तू धनयांचो धनी तू एकलोच अमर आनी सदांकाल अगम उजवाडांत जिवंचो देव सर्ग तुवें रचलाय पृथ्वी तुवें रचलाय दर्यो तुवें रचलाय आनी सर्गार पृथ्वेर आनी दर्यांत दोळ्यांक दिसता तें दिसानांतलें हर एक तुवें रचलाय आनी अस्तित्वांत हाडलाय सरस्परा बापा आमी तुका अर्गां दिता पदवेन तूं व्हरतो जाणवायन तूं व्हरतो सगळें रायपण तुजें देवपण तुजें धनीपण तुजें जावन आसा पुर्विल्ल्या काळांत हांव अजापात बुद्दां विस्मितां आसर्यां तुवें मात्र केलाय सुरेस्परा बापा तूं काल आज आनी सदां सर्वदा तोच जावन आसाय तुंच आरंभ आनी अंत तुंच अल्फा आनी ओमेगा तुंच पयलो आनी निमाणो जावन आसाय वय भौमुगाळा बापा तुज्या वर्त्या पदवे पासत तुज्या जाणवाय पासत तुज्या रायपणा पासत आमी तुका अधिकार तुज्या अधिकारा पासत आमी तुका अर्गां दिता आनी होगळाप दिता तशेंच भौमुगाळा बापा परत एक नवो दीस दिल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिता वो दीस तुज्या पांयां तळा येवन तुजें उतर आयकून कुरपेन खर्चूंक फावो केल्ल्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भौमुगाळा बापा आवयच्या गर्भांत हांव ही घडी पर्यंत ह्या जिणेच्या पयणार तूं आमच्या सांगात आसाय आमच्या मुखल्यान रावन तुवें आमकां वाट दाखयलाय फाटल्यान रावन तुवें आमकां सांबाळलाय उजव्याक आनी दाव्याक वैसम्या तुज्या जैतेवंत हातान आमच्या हाताक धरून तुवें आमकां चलयलाय त्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भौमुगाळा बापा तुका आयकूंक वेच्या ह्या वेळार आमकां समेत तुज्या हातान घालता कित्याक ह्या संवसारांत जी येताना थोड्या फावटी आमी भियेता लजेता या कंगाल जाता पूण सम्या तुज्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत बांदून हाडटाना आमी उजवाडांत चलताना आमी तुजी भुरगीं जावन धैर्यान जियेता कित्याक तुवेंच म्हळाय तुमकां भियोंक करता तो आत्मा दिवंक ना बगार धैर्या दीक बोळा दीक स्वनियंत्रण करचें आसलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान भरलेलो आत्मो हांवें दिला म्हणून वैसम्या हें देवाचें उतर आयकोवच्या पयलें वाचच्या पयलें ध्यान करच्या पयलें आमकां समेत तुज्या हातान दवरता तुवें तुज्या शिसांक म्हळें हांव वेतलो आनी म्हज्या बापा लागीं तुमच्या पासत मागतालो आनी एक मजतदार एक सहायक एक सांगाती एक पाराकलीत हांव तुमकां दितलो तो सदांचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी संपूर्ण सदां करून पावयतलो वैसम्या तसो पवित्र आत्मा ह्या वेळार म्हजें तें हें उतर वाचतेल्या आयकतेल्या भावा भयण्यां तें तूं धाड तुवें म्हळ्यार आकाश आनी पृथ्वी सरतलीं पूण म्हजीं उतरां सरचीं नात वैसम्या सरानांतलेलीं जिवितान भरलेलीं तीं उतरां आयकून आमचेंय जिवीत नवें करूंक संपूर्ण उजवाडांत तें दवरूंक तूं आमकां फावो कर आनी ह्या वेळार तुजो भोव पवित्र सर्ग उक्तो करन धाड तुज्या सगळ्या सर्गींची फौज देवदूतांची फौज रफायल गब्रियल सामिंगेल तुजे रक्षक दूत राखण बडवे आंज बडवे जतन घेवचे देवदूत ह्या हॉलाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तूं आमच्या आदारा खातीर धाड आनी तशेंच मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मा म्हजें तें ह्या भावणी भुरग्यांक तें तूं धाड आमचे काळजां मन अंतस्करणां तुज्या उतराक उक्ती करूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन हांव संवसाराचो उजवाड जो कोणी म्हजो पाटलाव करता तर तो काळोखांत उरचो ना ताजे थंय जिविताचो उजवाड आसतलो हांव ह्या संवसाराचो उजवाड आनी जी कोणी म्हजो पाटलाव करतात ती काळोखांत उरची नात तांचे थंय जिविताचो उजवाड आसतलो देवाचें उतर आयकून जेजूक खाल जावन संपूर्ण ताज्या उजवाडांत देवाच्या बरेपणांत जियोंक आयिल्ल्या भावा भयण्यांनो क्रिस्ताच्या भुरग्यांनो देव ह्या देवाचें उतर मोगाच्या भावा भयण्यांनो तुज्या आनी म्हज्या जिणेक उजवाड ह्या बरेपण जावन आसा देव म्हणटा हांव उजवाड हें पवित्र बायबल म्हणटा सरस्पर देव सदांकाल उजवाडांत आसा देखून तुमी उजवाडांत जिये म्हणून देव म्हणल्यार उजवाड आनी उजवाड म्हणल्यार बरेपण मोगाच्या भावा भयण्यांनो ह्या संवसारांत आमी जियेतना थोडे कश्ट दूख विघ्नां अनवारां पिडाशिडां दुबळीकाय दुस्मान आसात पूण आमी भियोवची गरज ना जर तुजें आनी म्हजें जिवीत उजवाडांत आसा देवाक मानवच्या मेचवच्या रितीन आसा जाल्यार आमी भियोवची गरज ना देखून काल पर्यंत तुजें आनी म्हजें जिवीत कशें आमी जियेल्यां ती आमकां खंत नाका
आनी काल पर्यंत आदलें जिवीत तें आमी चिंतून सारकें करूंक जायना, पूण फाल्यांचें जिवीत आमी बरें करूंक जाता, फाल्यांचें जिवीत आमी आशिर्वादाचें करूंक जाता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, उजवाड म्हणलेल्या देवा सांगाता जियेतना मुखलें जिवीत आमचें बरें करूंक जाता. कालवरेक आदलें जिवीत या फाटलें जिवीत देव तुका आनी म्हाका विचारिना तुवें कशें जियेलाय म्हणून, पूण देवाचें उतरें म्हणटा तुमकां आज म्हणलो ताळो आयकतस. आज देवाचो ताळो तुमी आयकतस, त्या ताळ्याक तुमी चीत दिजय, ध्यान दिजय, तो ताळो आयकाजय म्हणून मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून देव आमच्या लागीं उलयता, देव आमच्या लागीं उलयतना आमी आयकून देवाच्या उतराक पाळो दिवन मोगाच्या भावा भयण्यानो त्या उजवाडांत जियेतना तुजें आनी म्हजें जिवीत बरें जाता, देवाक मानवाल्लें मेसवाल्लें जाता. देखून देवाचें उतर आमी वाचया, आमी देवाचें उतर आयकवया. देव म्हणल्यार उजवाड, देव म्हणल्यार बरेंपण. मोगाच्या भावा भयण्यानो, देवा थंय कसलेंच वायट ना, ह्या काळोख ना म्हणटा देवाचें उतर. देव म्हणल्यार संपूर्ण उजवाड, संपूर्ण बरेंपणाक तें सरी केलां. हांगा जायतीं भाव भयण्यांनी येवन वस्ते रितीर केला आनी वस्ते रितीर केल्ली हें सत संपूर्ण तांकां उगडापें जालां. देव म्हणल्यार उजवाड, देव म्हणल्यार बरेंपणाचें मूळ. हर एक बरेंपण, हर एक उत्तमपण, हर एक बरें दान धर्म सर्वस्व देवातावन ह्या सर्गींतावन येता मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून हो संवसार काळोखाक सरी केला. जें कितें वायट आसा, मेळ्ळें आसा, अशुद्ध आसा, तें सगळें संवसारांतावन म्हणजे काळोखांतावन येता. पूण आमी देवा थंय जियेतना, आमी देवा थंय आसल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो, काळोख तुजेर आनी म्हजेर प्रभाव घालूंक शकना, काळोखाची सकत तुजेर आनी म्हजेर प्रभाव घालूंक शकना. उजवाड म्हणलेल्या देवा सांगात आमी जियेतना सदांच खाल त्या उजवाडांत आमी आसतले. देखून जेजूचो एक शीस, ताच्या मोगाचो शीस जुवांव देवा विशयांत बरयतना, जेजू विशयांत बरयतना तो कशें बरयता पळया. जुवांवचें पयलें पत्र वरी 1:5 बोळ वास. 1 John chapter 1 verse 5 वास. आमी ताचे तावन आयकलो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोखूच ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो, जेजूचो मोगाचो शीस जुवांव म्हणटा. आमी ताचे तावन आयकल्लो, ताचे तावन घेतलेलो संदेश म्हणटा. कोणेय ताका दिल्लो न्ही, कोणाय लागीं ताणें घेवना. ताचे तावन म्हणजे जेजू तावन आयकल्लो. खुद्द जेजू सांगाता रात आनी दीस रावून भोवून ताणें परगट केलो तो संदेश ताणें आयकल्लो मोगाच्या भावा भयण्यानो. आनी आयकल्ल्या संदेशांत आयकल्लो संदेशच तो परगट करता. ताणें कांय बरोवंक ना, कांय ताजो स्वंत न्ही. देव म्हळ्यार संपूर्ण उजवाड, या देव म्हळ्यार संपूर्ण बरेंपण तो म्हणटा. देखून आज मोगाच्या भावा भयण्यानो, हांवें तुमकां परगट करचो हे संदेश जावन आसा. देव म्हळ्यार उजवाड आनी हें उतर आयकल्ल्याक संपूर्ण बरेंपण जातलें, कांयच वायट जायना. ह्या संदेशाक, ह्या देवाच्या सुवार्तेक आमी वेळ दिल्यार, ह्या कान दिल्यार, ह्या आमी वावंट काडल्यार, ह्या सुवार्तेंत प्रयत्न केल्यार तुका आनी म्हाका कांयच वायट जायना. सगळें बरें जाता मोगाच्या भावा भयण्यानो. कित्याक देव म्हणल्यार उजवाड, ताजे ते काळोख ना म्हणटा, म्हणजे कसलेंच वायट ना. ह्या देवाच्या मोगांत जिवंक, ह्या देवाक परगट करूंक, देवाक तुवें स्विकार करूंक भिवूंची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार काळोख म्हळ्यार संवसाराक संबंध पडलेले, मेळ्ळें, वायट, अशुद्ध कांयच ना मोगाच्या भावा भयण्यानो. आनी कोण उजवाडा सवें जियेता, देवा सवें जियेता, बऱ्या म्हणलेल्या देवा सवें जियेता, ताजे थंय काळोखाची सकत आसना. ह्या संवसाराक संबंध पडलेल्या खंयच्याय मेळ्यांत ह्या वायटांत मोगाच्या भावा भयणीनो त्या मनशाची जिणी बरसना. कित्याक देव म्हळ्यार संपूर्ण बरेंपण आनी देवाक वळखल्ल्या मनशाची जिणी, उजवाडांत जियेतल्या मनशाची जिणी बरेंपण आदारता मात न्ही, हेरांकी तो त्या बरेंपणांत हाडटा. देखून हांगासर जुवांव जेजू तावन आयकल्लो संदेश ताका बरो लागलो, ताचें जिवीत बरें जालें. देखून हांवें आयकल्लो संदेश, उजवाडाचो संदेशच हांव तुमकां दिता म्हणटा. देखून देवाचें उतर आमी स्विकार करना, त्या उजवाडांत जियेतना
आमी मोगाच्या भावा भयण्यानो आमकांय तोच संदेश प्रत्यक्ष जाता तेंच बरें उतर तुका आनी म्हाका मेळटा आमी उजवाडांत जियेतना आमची जिणी कशी आसा सर बरेपणाच्या देवा लागीं आमी जियेतना तुजी आनी म्हजी जिणी कशी आसता आयका जाकोबाचें पत्र स्वर 2:5 वळ आयका जेम्स चॅप्टर 2:5 वाच उजवाडांत जियेतना देवाची भुरगीं जावन जियेतना देवाचो संदेश आमी स्विकार करतना तुजी आनी म्हजी जिणी कशी आसता पळय ह्या संवसारांत जेम्स चॅप्टर 2:5 म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आयका ह्या संवसारांत दुर्बळी आसात तांकां भावार्थान ग्रेस्त जावंक आनी आपलो मोग करतेल्यांक बासयला त्या राज्याची दायजा जावंक देवान विंचून काडल्यान न्ही पळया मोगाच्या भाव भयणीनो आयका देवाचे उतर चीत दिवन आयका ह्या संवसारांत आमी दुर्बळी जावंक पुरो आमी कनिश्ट जावंक पुरो पूण देवाचो संदेश आमी स्विकार करन देव म्हळ्यार त्या उजवाडांत तुजी आनी म्हजी जिणी आमी जियेतना मोगाच्या भावा भयण्यानो ह्या संवसारांत आमी दुर्बळी जावंक पुरो पूण देवा थंय आमी ग्रेस्त म्हणटा तुजी आनी म्हजी जिणी देवा थंय ग्रेस्त म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो देखून उजवाडांत जियेतेली मनशां देवाक स्विकार केल्ली मनशां ह्या संवसारांतल्या ग्रेस्तकायांत जिवंक ह्या सूख भोगूंक आशेनात देवाक वळखून उजवाडांत जियेल्ल्या मनशाची ग्रेस्तकाय म्हळ्यार कितें जाणान की तुवें भावार्थांत ग्रेस्त जायची तुवें देवाच्या जाणवायांत ग्रेस्त जायची तुवें हेरांक दया दाखोवच्यान तुवें ग्रेस्त जायची हेरांक बक्षुच्यान तुवें ग्रेस्त जायची हेरांक बरेपण आदार दिवच्यान तुवें ग्रेस्त जायची मोगाच्या भावा भयण्यानो उजवाडांत जियेतेल्या मनशाची ग्रेस्तकाय जावन आसा भावार्थाची जाणवायांची सतान जियोवची नितीन जियोवची प्रामाणीकपणान जियोवची ह्या संवसारांतली ग्रेस्तकायेचें ताका कांयच पडोवन वचोंक ना देखून उजवाडांत जियेतना तुजी आनी म्हजी जिणी उजवाडांत आसल्या देवा सारकी उजवाडांत आसल्या जेजू सारकी मोगाच्या भावा भयण्यानो जेजू लागीं ह्या संवसारीक रितीन कांय ग्रेस्तकाय नासली पूण भावार्थांत तो इतलो ग्रेस्त आसलो की कुरड्याक दोळे उक्ते कर म्हळ्यार उक्ते करतलो मेल्ल्याक उठ म्हणल्यार तो उठतलो तोंड्याक चल म्हणल्यार तो चलतालो आनी सैतानाक देंवचाराक तोंड धप म्हणल्यार तो धमतलो ताज्या लागीं भावार्थाची ग्रेस्तकाय आसले मोगाच्या भावा भयण्यानो ही संवसाराची ग्रेस्तकाय कोणा लागीं आसा पळया तांणी कांय आजापा करूंक जायनात पूण ही जाय की खरी देवाची ग्रेस्तकाय म्हणजे भावार्थान तूं ग्रेस्त आसाय जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू बरी हेरांक आमी कश्टातेल्यांक पिडेस्तांक ह्या वळवळतेल्यांक तुवें आनी हांवें बरेपण जोड दिवंक जाता देखून ग्रेस्त जायची तुवें आनी हांवें भावार्थांत जेजू मोगाच्या भावा भयण्यानो जेजू विशयांत आमी पवित्र बायबलांत वाचलां जाल्यार सांजेच्या वेळार ह्या रातीक ह्या सगळी रातभर तो मागणें करनासतलो आपल्या बापा लागीं मागतलो आनी मागून मागून बापा लागीं वेळ खर्चून भावार्थांत तो घट जालो आनी भावार्थ आपलो वाडोवंक पळयतलो मोगाच्या भावा भयणीनो आनी की देवाचो संबंद तो घट करूंक पळयतलो पवित्र बायबलांत आमी वाचलां जाल्यार जेजू क्रिस्त सकाळीं बरें उठतालो फांत्यार 4 वरार सूर्य उदेवच्या पयलेंच जेजू उठतलो आनी दोंगरार ह्या अरण्यांक तो मागण्यांक वयतलो मोगाच्या भावा भयण्यानो आज उजवाडांत जियेतेल्या मनशाच्या जिणयेचो दाखलो तो सडावत वेळ मागण्यान खर्चिता देवा सवें खर्चिता आनी देवा सवें आपलो संबंध घट करता मोगाच्या भावा भयणीनो आनी देवा सवें तुजो संबंध घट जाताना संवसारांतलो खंयचोच काळोख तुका आनी म्हाका दसूंक शकना जावंक पुरो जायत्या रितीन हांगा काळोखाच्यो संगत्यो चलतात मोगाच्या भावा भयण्यानो ती काळोखाची एक सकती तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरूंक शकना जेजूचो शिस पेद्रू आसा बरो धाकलो आसा पेद्रूचो जेजूक मेळच्या पयलें तो जाळां धरन रात आनी दीस मसली बागूंक वेतालो मसल्या फाटल्यान आसलो पूण जेजून म्हणलें तूं म्हजो पाटलाव कर हांव तुका मनशांचो बागी करतलो म्हणलें आनी केन्ना जेजून ताका आपयलें देवाचें आपोवणें पेद्रूक मेळ्ळें त्याच कुडलें ताजी जाळां दोण मासली ताज्या बापायक ताज्या भावाक सगळ्यांक तो सोडलो सांडलो आनी जेजू फाटल्यान गेलो आनी जेजू फाटल्यान वचोन वचोन उजवाडा समय रावन रावन ताजो भावार्थ इतलो घट जाल्लो मोगाच्या भावा भयण्यानो जेजू क्रिस्ताच्या उपरांत एक दीस देवळाक मागणें करूंक वेताना त्या देवळाच्या भायर एक तोंटो बसोन आसलो ताका दोनी पांयांक बोळना जायतीं वर्सां हांव थंयसर तो देवळाच्या भायर बसोन भीक मागतलो
पेद्रू आनी जुवांव त्या वाटेर समकाताना वो तोंटो ह्या पेद्रूक आनी जुवांवक पळोवन उंच आसा. हे काय म्हणे म्हाका भीक दितीत, हे देवाचे मनीस काय म्हणे दान धर्म करतीत म्हणून. पण पेद्रून आपली दिश्ट त्या तोंडाचेर घाली आनी ताका म्हळें, भांगार या रुपये म्हजे लागीं ना, पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ, उबो राव आनी चल म्हणून. मोगाच्या भावा भयण्यानो, भांगार या रुपये म्हजे लागीं ना, पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका हांव सांगता, फरमयता, उठ, उबे राव आनी चल म्हणून. आनी त्याच घडये तो थोंटो उबे रावलो आनी चल्लो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, सरस्परा देवाक अर्गां दित वर्णीत तो गेलो म्हणटा देवाचें उतर. पेद्रू लागीं, जेजूचो शेष जाल्ल्या पेद्रू लागीं संवसारी रितीची ग्रेस्त काय नासली, पण भावार्थाची ग्रेस्त काय आशिल्ली. मोगाच्या भावा भयणीनो, भावार्थान तो पिडेस्तांक ताणें गूण केलें, भावार्थान ताणें देवसारांक धांवडयलें, भावार्थान ताणें लोकांक सोम्यांची वळख करून दिली. आज भावार्थाची ग्रेस्त काही तुजे लागीं म्हजे लागीं आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो, उजवाडांत आसल्या देवा बरी, उजवाडांत आसल्या बऱ्या आदारच्या त्या देवा बरी, बरें करच्या त्या देवा बरी आमी बरें करूंक शकता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या जिणयेंत जायते कश्ट आयलात, विघ्न आयलात, अनवर आयलात, पण बापा सगळें भावार्थ ताचो घट आसलो. देखून खंयची परिस्थिती ताका हालोवंक सकोना, खंयचेय दुस्मान ताका रावोंक सकोना. संवसारांतली खंयची परिस्थिती ताका त्या भावार्थांतली हालोवंक सकोना. मोगाच्या भावा भयण्यानो, लाजाराच्या मरणा वेळार पवित्र बायबलांत तुमी वाचलां जाल्यार ताजो मोगाचो इश्ट लाजार मरण पावता. आनी मरण पावल्या वेळार जेजूकी खबर मेळटा, तो मरण पावून 4 दीस जाल्यात, ताका पोंडांत घाला, कुसला तो. पूण त्या वेळारी मोगाच्या भावा भयण्यानो, मार्ता आनी मरियेचे तांचे दूख पळोवन जेजू तांचे सांगता त्या पोंडा लागीं वेता, लाजाराच्या पोंडा लागीं वेता. आनी लाजार मेला आनी कुसला म्हण सांगून तो रडोवन बसोना. ह्या ताणें बापा लागीं अशें मागोना, देवा बापा ताका गूण कर, ताका बरो कर, तो मेला, ताच्या भयणीची काकूळट कर म्हूण ताणें मागोंक ना. सीदा गेलो आनी गेल्लो जेजू मोगाच्या भावा भयण्यानो, बापा लागीं उलोवंक ना, मेल्ल्या मोड्या लागीं लाजारा लागीं उलयलो, लाजारा उठ आनी भायर ये म्हणून. मोगाच्या भावा भयण्यानो, भावार्थ जेजूचो असल्या भावार्थान तो आसलो. बापा लागीं उलोवच्या वेळार, मागच्या वेळार तो मागतालो, पूण परिस्थिती आनी संदर्भ येताना तो देवाच्या रस्त्या लागीं उलयतलो. मेल्ल्या लाजारा लागीं तो उलयता, लाजारा उठ भायर ये. वारें वादळ दर्यांत वाळोवन आसतना तो वाऱ्या लागीं उलयता, उदका लागीं उलयता, शांत जा. मात्र न्हय, मोगाच्या भावा भयणीनो, उदकाचेर तो चलोन वेता. हे सगळीं कामां जेजून मनशा मुखार नांव जोडूंक ह्या मनशांची होगळीक जोडूंक करूंक ना. बगार आपणाचो भावार्थ देवा थंय कितलो आसा, भावार्थांत हांव कितलो ग्रेस्त आसा, बापा लागीं म्हजो संबंध कसो आसा म्हणच्या खातीर ताणें दाखयला. मोगाच्या भावा भयण्यानो, नांव जोडूंक ताणें करूंक ना. ताजो पाटलाव करतल्यार तुवें आनी हांवें कशें उजवाड म्हणल्यार जेजू सांगता रावून अशें भावार्थाची जिणी जिवंक आसा. देखून तुवें आनी हांवें ग्रेस्त जावंक आसा भावार्थांत. मोगाच्या भावा भयण्यानो, भावार्थांत ग्रेस्त जाताना संवसाराचें कसलेंच वायट ह्या संवसाराचो काळोख तुका आनी म्हाका दसूंक शकना. मुखार ऐका, जेजूकय दसूंक सकोना. उजवाड म्हणलेल्या देवा थंय संपूर्ण बरें कार्य करूच्या देवाक काळोख दसूंक सकोना. काळोखाची सकत उजवाडा थंय चलना म्हणटा देवाचें उतर. जुवांवचो वांजेला वस्वर 1 वळ 2 आनी 3 वाच. वेळा काळा पुर्वीच तो देवा सोवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो, आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. रचलेल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. ती 3री वळ परत्यान वाच. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. रचलेल्या हर एका वस्तून म्हणजे ताचे तावन म्हणजे जेजू तावन जीव जोडलो. आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. आनी तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जालो.
मुखार वाच. तो उजवाड आणि तो उजवाड काळोखान प्रकाशता काळोखांत प्रकाशता ताका आटापूंक ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना. देखून मोगाच्या भावा बहिणीनो, या उजवाडाक आटापूंक काळोखा निमती जाले ना, जायना. पदजोडीन हाच्या पहिले तुम्ही सांगलेले ऐकायला जाऊन पुरो, उजवाड काळोखाक सोदून गेलो आणि काळोख ताका मेळोंकूच ना म्हणून. खंयसर उजवाड वेता थंय काळोख रावना मोगाच्या भावा भयण्यानो. उजवाडांत आसलो देव खंयसर आसा थंय काळोख ना. आनी त्या देवा सोवे आमी जीव जोडला आनी उजवाडांत आसाव जाल्यार आमी गेल्ल्या कडेन काळोख रावना. चवथी वळ परत्यान वाच. रसले हर एक वस्तून हम्म. ताचे तावन जीव जोडलो हम्म. आणि तो जीवस मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. हम्म. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता हम्म. ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना. त्या उजवाडाक आटापूंक काळोखा निमती जाले ना मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त या पृथ्वी भूमी जल्माताना हांगा ही पृथ्वी भूमी सगळी काळोखान भरून आसली. म्हणजे काळोख म्हणजे पृथ्वीर कसलो काळोख आसलो गी म्हणल्यार लोकांक देवाची वळख ना, लोकांक देवाची जाणवाय ना, लोकांक देवाची भिरांत ना, असलो काळोख. काळोख म्हळ्यार राती पडटा तो काळोख न्हय. एका मनशाच्या जिणयेंत देवाची भिरांत ना, देवाचो मोग ना, देवाची जाणवाय ना, देवा विशयांतली क्रिस्ता विशयांतली सतां ताका उगडापी जावंक ना जाल्यार तो मनीस काळोखांत आसा, तो भाव काळोखांत आसा, काळोखांत आसा आनी ती भयण काळोखांत आसा. देखून ह्या पृथ्वीर जियेतल्या मनशांची असली परिस्थिती आसतना सगळी पृथ्वी अंधकारान भरलेल्या वेळार सरस्पर देव आपल्या पुताक जेजूक उजवाडा रुपार ह्या संवसारान धाडटा. पूण ह्या उजवाडाक ग्रासूंक काळोखान जायते प्रयत्न केला. जेजू ल्हान भुरगो आसतनाच हेरोद राया मुखांतर ह्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक तो पळयता, पूण जावना. ताज्या उपरांत पिलात राया मुखांतर ताका दोसूंक आनी ताज्या उपरांत सैतान जायत्या रितींनी मोगाच्या भावा भयण्यानो ह्या पृथ्वे वयलो काळोख म्हणजे तो सैतान, देवाचो विरोधी, देवाचो दुस्मान, देवाचो वैरी, ताका दोसूंक पळयता, ताजो भावार्थ तस्कत करूंक पळयता, देवाचो आनी ताजो संबंध मोडूंक तो पळयता. सगळ्या संवसाराच्या लोकांक आनी उजवाड दिवंक नजो, जिवीत दिवंक नजो म्हणून कितल्या दुस्मानान आडयल्यार तो काळोख ताजेर जिखोवंक जायना मोगाच्या भाव भयण्यानो. त्या उजवाडाक आटापूंक जाले ना काळोखा वरवीं. आज तुजी आनी म्हजी जिणी कित्याक उजवाडांत आसा जी की म्हळ्यार खंयच्याय काळोखाक ती आटापूंक जायना. काळोखाच्यो संगत्यो तुजेर आनी म्हजेर चलनात मोगाच्या भावा भयणी. उजवाडांत जियेतल्या मनशाक काळोखाचो अधिकार ना. खंयचीच काळोखाची सकत जेजू म्हळ्यार त्या खऱ्या उजवाडाक दोसूंक सकोना मोगाच्या भावा भयण्यानो. अखेर पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका दोसूंक जावना. जेजूनच म्हणला जुआंचो वांजेल अवस्वर 14:30 वळींत ह्या संवसाराचो अधिपती येवचो वेळ जाला पूण ताका म्हजेर खंयच अधिकार ना म्हणटा जेजू. जॉन चॅप्टर 14:30 वाच. आता ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनी की चड वेळ हांव तुमच्या लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. भोव गरजेचें उतार. त्या अधिपतीक, त्या संवसाराच्या मुखेल्याक, त्या देवाच्या विरोध्याक म्हजे वयर कांयच अधिकार ना. कित्याक म्हळ्यार ताका संबंध पडलेले खंयचेच काळोखाचे खांब म्हजे थंय ना, म्हजे भितर ना. आज मोगाच्या भावा भयणी, आमी ह्या संवसारांत जियेतना काळोखांत संबंध पडलेल्यो संगती तुजे ते म्हजे थंय नात जाल्यार ताजेर देवाच्या विरोध्याक, संवसाराच्या अधिपतीक तुजेर आनी म्हजेर अधिकार ना. हे भोव गरजेचें उतार तुका आनी म्हाका. आज तुजी आनी म्हजी जिणी संवसारांत कितल्याय वर्सांची जावं दी, तुवें हो संवसार सोडचो वेळ येताना हें उतार तुवें चिंतीची. ताका म्हजेर अधिकार ना. म्हजो संपूर्ण अधिकार म्हज्या जेजूक, म्हज्या बापाक. कित्याक हांव उजवाडांत जियेलां, उजवाडाची जिणी हांव जियेलां. अधिकार ना मोगाच्या भावा भयण्यानो. अधिकार ना देखून त्या काळोखान, त्या देवाच्या दुस्मानान जेजूचेर जैत व्हरूंक जावना. निमाणें पळया, जेजू कुर्साचे मरण वरेक सोंसणिकायेन सोंसून निमाणें ताणें जीव सोडताना कसलीं उतरां जेजू उलयता पळया. जुआंचो वांजेल अवस्वर 19:30 वळ वाच. जॉन चॅप्टर 19:30 वाच.
आजो कांय अधिकार ना कशें सांगता पळय अधिकार ना म्हणून आं. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें संपदलें आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, बापान ताका कितें काम करूंक दिल्लें तें सगळें काम करन ताणें सोंपयलां. दुस्मानाचें सैतानाचें सगळें बळ ताणें मोडलां. ताजे सर कुतंत्र ताणें नाश केलात, ताजी कामां ताणें नाश केलात आनी ताज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताजें बळ सैतानाचें बळ ताणें मोडलां. ताका अस्कत केला मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून आज हो सैतान सैतान म्हणून आमी ताका व्हडलें व्हडलें करून दवरलां. ताजें बळ मोडलां आनी तो सोलवाल्लो भिवकुरो दांवचो मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देवाचे उदार सांगता न्ही की देवसाराक तुमी आड रावा आनी तो तुमचे तान पळतालो धांवतालो म्हणून. भिवकुरो धांवता तो. जेजू बावाडतान ते घट्ट रावलो आनी बापान दिल्लें सगळें काम ताणें करून सोंपयलां मोगाच्या भावा भयण्यांनो. काळोखाची सकत ताजेर वेळो घालूंक सकोना. ह्या काळोखाची सकत ते उजवाड म्हणल्यार देवाची कामां रावोंक सकोना. बापान ताका करूंक दिल्लें काम कितें? देवाचें राज हांगा परगट जायची. देवा विशयांतली सता मनशांक कळीत जायची. जायते सरस्वराचे आत्मे हांगा बंदेंत आसात, काळोखांत आसात. ह्या सर्व आत्म्यांक सुटकाय मेळाची. देवाच्या राजाक तांणी तयार जायची. हें काम ताका दिल्लें सरस्परा देवान मोगाच्या भावा भयणी. हर एका गांवांनी शहरांनी हळ्यांनी ह्या घराघरांनी वचून ही सुवार्ता परगट जायची आनी सैतानाचें बळ मोडीची, देवचाराचें बळ मोडीची मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज हें संपतलें. आज तुज्या आनी म्हज्या जिणयेंत हांवें सांगायचें, तुवें सांगायचें हें उतार. जेजू क्रिस्तांनी हें उतार सांगतना 30 आनी 3 वर्सां प्राय ताका ताजें सगळें काम करून ताणें सोंपयलें. आज तुजी आनी म्हजी प्राय कितली? आमची 70, 80, 90 वर्सां जाल्यार 70, 80, 90 वर्सां जाल्यार आमची कामां काबार जायनात. आमची कामां आणखी वाडोवनूच वेतात. देवाचें उतार आयकूंक ये भावा ये भयणी म्हळ्यार ना म्हाका काम आसा मागीर पळया. आमचें काम करना काबार जायना. कित्याक आमी काळोखाच्या संगतेंत मेतार जातना आमची कामां काबार जायनात. पूण उजवाडांत आसाय जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी आमची कामां काबार करूंक जातात आनी देवा खातीर आमकां वेळ आसा. पळया जेजून 30 आनी 3 वर्सांच्या जिणयेंत ताची सर्व कामां काबार केलां. आनी कसली कामां काबार केल्यां? संवसारी कामां न्हय. ताका बापान कितें करूंक दिल्लें ती कामां ताणें काबार केलां. आमी पळया आमच्या बरी मोगाच्या मनशांची आनी आमच्या संस्थाची आनी आमच्या संवसाराच्या संबंद पडलेलीं कामां न्हय. ताणें संपयल्लीं कामां कसलीं? जुवांचो वांजेल अवस्वर 17 चवथी वळ वाच. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 4 वाच. ताणें कसलीं कामां संपयल्लीं? तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, जेजूचें काम जावन आसलें बापाची महिमा परगट करची. आनी बापाची महिमा केदाळा परगट जाता, केदाळा ही जणवेन बरयली सुवार्ता परगट जाता, त्या दाळा बापाची महिमा परगट जाता. जेजूक दिल्लें काम तें आज तुजें आनी म्हजें काम हें. उजवाड म्हळ्यार त्या देवाक साक्ष जावन जियोवचें आनी जेजूची महिमा परगट जायची, ही सुवार्ता परगट जायची. केन्ना तूं हें देवाचें उतार वाचताय, हें मानून घेताय, हें आयकताय, हें ध्यान करताय, त्या प्रमाणे जियेताय, ह्या हेरांक परगट करताय, त्या दाळा बापाची महिमा परगट जाता, जेजूची महिमा परगट जाता. आज मोगाच्या भावा भयण्यांनो, तुका आनी म्हाका ही जिणी कित्याक दिला? देवाची खुशी करूंक, देवाची महिमा परगट जावंक ही जिणी तुका आनी म्हाका दिला. पूण आमी ह्या संवसारी कामांत ही आमची जिणी व्यर्थ करून दवरूंक जायना. ताच्या महिमे खातीर, ताच्या माना खातीर ही दिला. आनी ताणें तुका आनी म्हाका काम दिला. कशें? बापान जेजूक काम दिल्लें, ताची महिमा परगट करची. आज तुजें आनी म्हजें काम हेंचो जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. ताजी महिमा परगट जायची. जशें जुआन बाप्तिस्तान सांगलें न्ही की म्हजो जेजू वाडत वाडत वसाजे आनी हांवें ल्हान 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 जायची म्हणून. आमच्या जिणयेंत अशें आमची वर्सां वाडिल्ल्या बरी देवाची महिमा वाडोवन आसाजे आनी आमी ह्या संवसाराक ल्हान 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 जावन येयचे मोगाच्या भाव भयण्यांनो. आनी त्या दाळा मोगाच्या भावा भयण्यांनो, तुजें आनी म्हजें जिवीत बरें जाता. बापान दिल्लें काम, जेजून दिल्लें काम तुवें आनी हांवें करतना बापाक महिमा जाता.
आज मोगाच्या भावा भयणीनो या अशें बापाक महिमा दिवन तुवें हांवें जियेतना संवसारांतलो खंयचोच काळो किंवा सकत तुका आनी म्हाका वेडो घालूंक सकना मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून जेजूस म्हणटा जुवांचो वांजेल अवस्वर 8:12 वळींत हांव या संवसाराचो उजवाड म्हणटा. ऐका जुवांचो वांजेल अवस्वर 8:12 वळ. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो. परत्यान म्हणटा तो. हाज्या पयलीं ताणें सांगलां, हाज्या पयलीं आयकल्ल्या लोकांक सांगलां, हाज्या पयलीं गेल्ल्या गांवांक सांगलां. परत्यान तो सांगता म्हणल्यार हाज्या पयलीं सांगलां आनी परत्यान तो सांगता हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो. आनी जर कोणी म्हजो पाटलाव करता काळोखांत चलचो ना, तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू जावन आसा जिविताचो उजवाड. जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड मोगाच्या भावा भयणीनो. खाली एकल्याचो उजवाड न्हय, दोगांचो उजवाड न्हय, खाली एकल्याक बरेपण जोड दितलो न्हय, खाली दोगांक बरेपण जोड दितलो न्हय, ह्यो खाली संवसारांतल्या क्रिस्तांव लोकांक मात्र बरेपण जोड दितलो न्हय. आनी आज तुमी हांगा देवाचें उतर आयकूंक आयल्यांत तुमकां मात्र उजवाड जोड दितलो न्हय. आज कोण रितीरीक येवनात, हे देवाचें उतर आयकूंक येवनात, तांकां उजवाड जोड दिना म्हणचे तसलो न्हय मोगाच्या भावा भयण्यानो. देवा थंय पक्षपात ना, देवा थंय भेदभाव ना मोगाच्या भावा भयणी. जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार संवसारांत आसलेल्या प्रती एकल्याक बरें करतलो, बरेपण जोड दितलो जावन आसा जेजू. ह्या जातीचो, त्या धर्माचो आनी ह्या पंगडाचो म्हणचो भेदभाव जेजू लागीं ना मोगाच्या भावा भयणी. जर कोणी जेजूचेर विश्वास दवरता, जेजू म्हज्या पातकां खातीर मेला आनी ताणें म्हजे खातीर तो मरण पावला आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जाला आनी बापाच्या उजव्याक वचून बसला म्हणचे हें सत तूं सत मानताय जाल्यार जेजू त्या जिविताचो उजवाड तुका दिवंक तयार आसा, म्हाका दिवंक तयार आसा. तो म्हजे खातीर ह्या संवसाराक आयला, म्हज्या पातकां खातीर तो मेला आनी तो पुनर्जिवंत जाला हें सत तूं सत मानताय जाल्यार, तुजे खातीर तो मेला, कश्ट भोगला आनी जिवन जाला म्हण तूं सत मानताय जाल्यार तो तुका जिविताचो उजवाड दितलो मोगाच्या भावा भयणी. देवा थंय पक्षपात ना. मागीर हांगा पाटी येवन वाच बाये मातेवाचो वांजेल अवस्वर 5:40 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 5:44 वाच. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा, अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सूर्यो जशे बऱ्यांचेर, पळया तो आपलो सूर्य जशे बऱ्यांचेर तशे कोट्यांचेरय उदेसो करता, तशें खोट्यांचेर उदेसो करता, आनी जशे भाग्यवंतांचेर, जशे भाग्यवंतांचेर तशे पातक्यांचेरय पावस वत्ता. तशें पातक्यांचेरय आपलो पावस वत्ता मोगाच्या भावा भयण्यानो. पळया खाली भाग्यवंतांक मात्र, खाली नितीवंतांक मात्र न्हय, पातक्यांकी, भाग्यवंतांकी, बऱ्यांचेरी, खोट्यांचेरी. बऱ्यांकी खोट्यांकी तो सूर्य उदेसो करता आनी पातक्यांकी, नितीवंतांकी तो पावस वतासो करता. निंगी पळया न्ही ह्या संवसारांत थोडी देवाचो मोग करतात, देवाच्या भिरांतेन जियेतात, पण संवसारांत देवाची वळख नातलो कितलोसो लोक आसा मोगाच्या भावा भयणी. कोण देवाक वळखातात तांचे लागीं गरदार आसा, खाण जेवण आसा, बिडार आसा, आनी कोण देवाक वळखनात तांचे लागीं गरदार आसा, खाण जेवण आसा, बिडार आसा. कोण देवाक वळखातात तांकांय सूर्य आसा, पावस आसा. कोण देवाक वळखनात तांकांय सूर्य आसा, पावस आसा, उदक आसा. तर तुमच्या मतींत वचोंक पुरो, ओ हांवें कित्याक देवाक वळखाची, हांवें कित्याक देवाचो मोग करीची. मोग करिनासलेल्या की हांगा सगळें मेळटा न्ही गी, हांगा पातक्याकी आसा न्ही गी, कोट्याकी सगळें मेळटा न्ही गी. पूण मोगाच्या भावा भयण्यानो, ह्या संवसारीक जिवितांत मात्र तुका आनी म्हाका सगळें मेळटलें. हांगा बऱ्यांकी, खोट्यांकी, पातक्यांकी, नितीवंतांकी, ह्या भाग्यवंतांकी सगळ्यांकी हांगा मेळटलें. पूण जिवीत दिताना, शास्त्रीक जिवीत दिताना मोगाच्या भावा भयण्यानो हें सगळ्यांकी मेळचें ना. आतां हांगा कशें आसा पळया तशें वयर आसचें ना. थंय नितीवंतांक मात्र, देवाक वळखल्ल्यांक मात्र आनी उजवाड म्हणल्या देवा सवें बरसोन उजवाडांत जियेल्ल्यांक मात्र तें शास्त्रीक जिवीत मोगाच्या भावा भयण्यानो. देवाचें राज तसल्यांक मात्र आसतलें.
हांगा बऱ्यांकी बदक्यांकी कोट्यांकी नितीवंतांकी आसा म्हणून थंयसरी तशें आसचें ना. कोण सताची नितीची प्रामाणीकपणाची जिणी जियेल्यांत तांकां मात्र थंयसर आसतले मोगाच्या भाव भयणांनो. जेजून सारकें सांगलां, चुकून पडनाकात. जुवांचो वांजेल अवस्वर 14 तिसऱ्या वळींत जॉन चॅप्टर 14:3 थंयसर ताणें सारकें सांगलां पळया. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सोवें आपोवन व्हरतलो. पळया मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजून हें उतार सांगलां. जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार तो येतलो आनी आमकां सगळ्यांकी तो येतलो आनी आपोवन व्हरतलो. म्हळ्यार खंयसर हांव आसा थंय हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो. तुमकां म्हणल्यार ह्या संवसाराच्या सगळ्या लोकांक न्ही मोगाच्या भाव भयणांनो. संवसारांतल्या सगळ्या लोकांक तो आपोवन व्हरिना. जेजू क्रिस्ताचें पयलें येणें जालां, आमी सगळीं जाणां. जेजू क्रिस्ताचें पयलें येणें जालां आनी तें पयलें येणें भुमीतावन जालां. पयलें येणें भुमीतावन जालां. ते भुमीत जियेतल्या पत्क्यां बसत. कोण पत्की आसात तांणी देवाचें उतार आयकून जिणी बदलून पत्कां तिदवून काळोखांतावन उजवाड घेवच्या खातीर सोम्या जेजू क्रिस्ताचें पयलें येणें जाल्लें पत्क्यां खातीर. पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें आसा पळय, तो सर्गांतावन आकाशांतावन सकला देंवतालो. पत्क्यां खातीर न्हय, बगार नितीवंत मनशां खातीर मात्र मोगाच्या भावा भयणांनो. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें संवसारांतल्या सर्व लोकांक न्हय. कशें आतां बऱ्यांचेरी खोट्यांचेरी सूर्य आसा, सूर्याचो उजवाड आसा. पत्क्यांकी भाग्यवंतांकी नितीवंतांकी पावस पडटा तशें ना. देवा सवें जियेल्ल्यांक उजवाडांत जियेल्ल्यांक उजवाडाची खामां केल्ल्यांक मात्र मोगाच्या भावा भयणी हें आपोवणें हें येणें आसतलें. देखून तुवें आनी हांवें जिणी बदलूंक अवकाश आसा. काळोखाचो पाटलाव करचो सण उजवाडांत येवंक अवकाश आसा. आज तुवें आनी हांवें राखूंक आसा. वय म्हजो जेजू येतलो म्हाका व्हरूंक. आनी काळोखाची कामां करनासल्ल्याक तो येवचो ना. तो हांगाच उरतलो, हांगाच रावंक पडटलें ताणें. नितीवंतांक मात्र वचोंक आसतलें ताजें सांगता. मोगाच्या भावा भयण्यांनो, आमी देवाचें उतर सारकें जाणा तेजें सगळ्या संवसाराच्या लोकांक राखून रावचें नाका. जेजू येता म्हणून तूं सतान जियेलाय, नितीन जियेलाय, देवभिरांतीन जियेलाय, देवा सवें तुजो बरो संबंद तुवें दवरलाय जाल्यार मात्र हें येणें तुका आनी म्हाका लागू जातलें. नितीवंत मनशांक मात्र ताजें सांगता वचोंक मेळटलें. कित्याक म्हळ्यार जेजू विशयांत आमी आयकलां, तो सर्गार वचोंक कारण कितें, ताजें तें कपट नातल्लो, पताक नातल्ल्या मोगाच्या भावा भयण्यांनो. काळोखाची एकची एक सकत जेजून सांगलें न्ही की ताका दुस्मानाक म्हजेर अधिकार ना, संवसाराच्या अधिपतीक म्हजेर अधिकार ना. कित्याक ताका संबंद पडलेल्यो संगत्यो ताजे थंय नातुल्ल्यो देखून तो सर्गार गेला. ह्या काळोखांत संवसाराक संबंद पडलेले मेळ्ळें वायट तुज्या लेगीत म्हज्या लेगीत नातुल्ल्या वेळार मोगाच्या भावा भयण्यांनो जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका तो आसल्या कडेन व्हरतालो. देखून आमी हांगा संवसाराक संबंद पडलेले सगळें आधारन आमी जेजू सांगता सर्गार वचोंक जायना. ह्या जेजू तुका आनी म्हाका व्हरचो ना मोगाच्या भाव भयणी. आतां पाटी वच बाये. जुवांचो वांजेला वचवर 8:12 वेळ आतां वाच. हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता आनी म्हजो पाटलाव करता. तो काळोखांत चलचो ना, तो काळोखांत उरचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. देखून मोगाच्या भावा भयणी, ह्या संवसारांत आसतना काळोखाची सकत तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरूंक सकना. खेदाळा आमी जेजूचो पाटलाव करन जेजू क्रिस्ताची जिणी आमी जियेता. जशें जेजू बापाचेर भावार्थ दवरून बाप कितें सांगतलो ते मात्र तो उलयतलो, बाप कितें सांगतलो ते मात्र तो करतलो. बापाची खुशी करून तो आसलो. आमी तशें जेजू बरी जावन जेजू सांगाता रावन बापाची खुशी करतना मोगाच्या भावा भयणीनो, हो काळोख संवसारांतली खंयची काळोखाची सकत तुजेर म्हणजे जैत व्हरिना. ह्या जिवीत ताणें विभाड करूंक जायना. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. कित्याक संवसाराक उजवाड दिवंक हांगा सूर्यो ना हांगी? सूर्यो आसा. संवसाराक उजवाड दिवंक सूर्यो आसा जाल्यार जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हणून. कित्याक कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, हो सूर्याचो उजवाड तुज्या आनी म्हजी कूड उजवाडान चलच्याक मात्र, पूण जेजून दिवचो उजवाड जिविताचो उजवाड आनी तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक दिवचो जावन आसा मोगाच्या भावा भयण्यांनो.
कशें आमी ह्या संवसारांत जियेचे जाल्यार सुर्याचो उजवाड गरजगी, तशें तुजो आनी म्हजो आत्मो देवा सवे एक जायचे जाल्यार ह्या जेजू क्रिस्ताच्या उतरांचो उजवाड तुका आनी म्हाका जायचे, जाणवांचो उजवाड तुका आनी म्हाका जायचे, ह्या भावार्थाचो उजवाड तुका आनी म्हाका जायचे. ह्या संवसारांत जियेतना जायते कश्ट नश्ट विघ्न अनवारां दुकोळ ह्या पिडा आसूंक पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो, पण भिये नाकात. जेजून म्हणलां सगळ्या संवसारार जेजू मुखांतर बरेपण आसा, ताचो पाटलाव करून जियेल्यार तुका आनी म्हाका बरेपण आसा. सांगतात न्ही की काळोख जाल्ल्या तितलें चंद्राक मोल चड खंय, काळोख आसल्या तितलो चंद्राक मोल चड. तशेंच ह्या संवसारांत कश्ट आनी दगद आसल्या तितलें तुका आनी म्हाका देवा तें बेले चड मोल चड मोगाच्या भावा भयण्यांनो. कितले कश्ट दगदणी ह्या दूख आसा तितल्यान आमकां देवा तें बेलें चड आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत भावार्थांत जियोंक ती वाट दाखयता आमकां. कशें आमी सोंसणीकायेन आनी भावार्थांत जियोन जेजूचो पाटलाव करून रावाजे म्हणून. देखून मोगाच्या भावा भयण्यांनो, ह्या संवसारांतलो कितलोय मारेकार काळो आसूं दी, काळोख आसूं दी, जेजू म्हणलेल्या उजवाडा सांगात आमी जियेतना तो काळोख तुका आनी म्हाका कांयच दुसूंक शकना, तो काळोख तुका आनी म्हाका वायट करूंक शकना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून जेजून म्हणलां हांव एकल्याचो दोगांचो मात्र न्हय, सगळ्या संवसाराचो उजवाड, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक जिवीत जाय, बाचावी जाय, रक्षण जाय, जेजू मात्र दिवंक शकता आनी कोणीय दिवंक शकना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून आमी जेजू सांगाता करचो वेळ, जेजू सांगाता काडचो वेळ तो भोव मोलादीक जावन आसा मोगाच्या भावा भयणी, आनी तो वेळ तुका आनी म्हाका जिवीत आपणावंक उपकारता. जेजून म्हणलां हांवें दिवचो उजवाड तो जिविताचो उजवाड म्हणून. देखून मोगाच्या भावा भयण्यांनो, सोरेस्परा देवानी ही पृथ्वी रचतना पयलें रचल्लें कितें पळया, पयलें देवान केल्लें काम कितें, पयलें देवान रचल्लें कितें. देवाचें उतर म्हणटा पयलें देवान काळोखांत उजवाड विंगड केलो म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. पयलें सरस्परा देवान उजवाड रचल्लो म्हणजे काळोखांत उजवाड विंगड केलो म्हणटा देवाचें उतर. ह्या उत्पत्ती ग्रंथार सुरवेर आमी वाचतना ऐका, उत्पत्तीचो बुक अवस्वर 1:1-3 वाच. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 1 to 3 वाच. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकर आनी रिती आसली. आदी सागोराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतले. देवान म्हळें आनी देवान म्हळें पळय आकाश आनी पृथ्वी रचल्या उपरांत पयलें रचल्लें कितें, आनी पयलें देवान म्हळें उजवाड जावं, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. आनी उजवाड जालो मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया देवान म्हळें म्हणटाना देवान पयलें रचल्लें पळया उजवाड, उजवाड जावं आनी उजवाड जालो मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज आमी पळयता ह्या सगळ्या संवसारार सूर्यो आसा. सूर्यो देवान पयलो रचूंक ना, सरस्परा देवान पयलें रचलो उजवाड, सूर्यो मागीर रचलो मोगाच्या भावा भयण्यांनो. सारकें ऐका, सूर्याची गरज तुका आनी म्हाका ना, सूर्याची गरमी तुका आनी म्हाका ना, सूर्याची गरमी तुका आनी म्हाका न्हय. ह्या सूर्याची गरमी कित्याक? रुखा झाडांक, फुलां झाडांक, फळ वस्तूंक ती गरमी ना जाल्यार ती रूख झाडां वाडनात, फुलां झाडां वाडनात, फळ वस्तू वाडनात. तांकां जायची ती गरमी. तुका आनी म्हाका सूर्याची गरमी बगूंक रचूंक ना मोगाच्या भावा भयण्यांनो. सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका पयलें उजवाड रचला, म्हणजे उजवाड बरेपण. पयलें देवान बरेपणाक घाला. तो सरस्पराचो उजवाड तुका आनी म्हाका आसल्यार पुरो. ह्या सूर्याची गरज ना, चंद्रमाची गरज ना, नखेत्रांची तुका आनी म्हाका गरज ना. ती उपरांत रचल्यांत देवान पयलें रचलो उजवाड मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून देव म्हणटा कित्याक, हांव जेजू म्हणटा कित्याक हांव संवसाराचो उजवाड म्हणून. सरस्परा देवान पयलें रचलां उजवाडाक. पयलो मोगाच्या भावा भयण्यांनो जेजू तुका आनी म्हाका सर बरेपण जोड दितलो. देखून देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. की देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. पळयानी की उजवाड बरो दिसलो. देखून देवान कितें केलें की म्हळ्यार काळोखांत ह्या उजवाडाक विंगड केलो मोगाच्या भावा भयणीनो.
आज देवाचे उतर सारखे तुवें आनी आयकोवचें जाल्यार कशें देवान काळो कोतान उजवाडाक विंगड केला, आमी ह्या काळो कोतान विंगड जावंक आसा. आमी उजवाडाची भुरगीं, आमी देवाची भुरगीं, आमी सताची भुरगीं, आमी बरेपणाची भुरगीं देखून ह्या काळो कोतान तुवें आनी हांवें विंगड जाल्ल्या खरीत मोगाच्या भावा भयण्यांनो, देव म्हणलेल्या उजवाडांत जिवंक जायना. काळोख म्हणजे काळोखाची कामां, ह्या संवसाराक संबंध पडलेल्या संगतींत तुवें आनी हांवें मेकळें जाल्ल्या शिवाय उजवाड मोगाच्या भावा भयण्यांनो विंगड जायची. काळो कोतान पयलीं देवान विंगड केलो. पयले सांगात आसलो काळोख आनी उजवाड. जेजून एक ओपारेंत सांगला न्ही की गोव धनी येवन गोव वमता आनी दुस्मान येवन तांतू नेर वमता. आतां धनी बरें बी वमता, दुस्मान येवन वायट बी वमताना जेजू म्हणटा हांवें कितें वायट आसलें लुवून काडचें की म्हणटा नाका नाका तें सांगाता वाडोवन दी म्हणटा. सांगाता वाडोवन दी. उपरांत लुवण्याचो वेळ येताना तें विंगड जातलें. गोव विंगड आनी तें नेर कितें आसा विंगड जातलें म्हणला मोगाच्या भाव भयण्यांनो. आतां ह्या संवसारांत एक फुडें आमकां कितें जाता की म्हळ्यार बरें आनी वायटा सांगता, काळोखा सांगता जे पडटा, पूण जाल्यार आमी विंगड जावचो वेळ आसा, भिवचें नाका. आमकां काळो कोतान विंगड जावंकूच आसा. ह्या संवसारांतून आमकां विंगड जावंकूच आसा. जायत्यांक एक सवाल आसा आनी म्हजे लागीं सुमार जाणांनी विचारलेलें आसा. ब्रदर, सरस्परा देवान येदेनाच्या बाग रचल्लें आनी त्या येदेनाच्या बागांत आदांक आनी येवेक दवरिल्लो, वो सैतान खंय तावन आयलो गी म्हणून थंय. येदेनाचें बाग सरस्परा देवान रचल्लें आनी थंयसर खाली आदांक आनी येवेक मात्र दवरिल्लें, तर वो सैतान खंय तावन आयलो गी म्हणून ताना मोगाच्या भावा भयण्यांनो काळोख म्हणलो पयलो आसा, सैतान म्हणलो आसा. देखून सरस्पर देव हांगा म्हणटा काळोख आतां पयलें हांवें उजवाडाक विंगड केल्लें म्हणून. काळोख आसा, काळोख म्हणलो आसलो. मागीर हांगा फाटी येवन वाच लुकाचो वांजेला स्वर 10:18 वळ वाच. जेजू म्हणटा पळया काळोख आसा. आकाशांत हांव जगलाने पडलेल्या बरी सैतान पडोन धरणी कापटिल्लो हांवें पळयला म्हणटा जेजू. ऐका लुकाचो वांजेल अवस्वर 10:18 वळ. जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो, जेजू जाप दिवन तांकां म्हणटा अंतराळांत हांव जग लावणे पडुल्ल्या बरी, जग लावणे पडुल्ल्या बरी सैतान पडोन आपटाल्लो हांवें पळयलें. सैतान पडोन आपटाल्लो हांवें पळयला मोगाच्या भावभयणीनो म्हणटा जेजू. आतां पावस येयले दीस न्ही गी गडगडो जगलाणे येता वय मू. जगलाणे पळयतात गी आनी जगलाणे पळयतना कितें तुमकां उगडासाक येता. हांवें जगलाणे पळयतना येंचो चिंचे हळय सैतानाक धरणीक आपटिलो, ताका धरणीक शेवटिलो, ताचो नाश केलो. आमी कितलें देवाक महिमा दिता पळया, तितलोच तो आपटाता मोगाच्या भाव भयणीनो, तितलोच तो धरणीक शेवटाता आनी तितलेंच ताजें बळ नाश जाता. आतां हांव हांगासर सुवार्ता परगट करना आसा मू, ताजें बळ नाश जाता, ताजें कुतंत्र नाश, ताजी सकत नाश मोगाच्या भाव भयणीनो, तो धरणीक आपटाता. देखून कित्याक तुवें देवाचे उतार वाचिजे, आयकाजे, वेळ दिजे गी म्हटल्यार तो धरणीक आपटाजे, ताजें बळ मोडीजे, काळोखाची सकत मोडीजे तुजे थंय. नाजाल्यार मोडाना. हें एकच हातेर आसचें, दुस्मानाचें बळ मोडचें, ताजी कामां नाश करचीं आनी ताका धरणीक शेवटूचें मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त एकलो सुवार्ता परगट करतलो पयलें, उपरांत 12 जाण आसले, उपरांत 70 जाणांक 72 जाणांक ताणें एकठांय केलें आनी एकेका हळ्ळ्यांक एकेका शहरांक दोग जाणांक ताणें धाडलें. पळया पयलो जेजू एकलो आसलो, उपरांत 12 जाण शिश, आणकी बळ चडलें, देवाक महिमा चड जाली. उपरांत आनी 70 आनी 2 जाण, आणकी देवाची महिमा चड परगट जाल्ल्या बरी सैतानाचें बळ पळया कशें मोडता, कसो तो जगलाने पडलेल्या बरी धरणीक आपटोन नाश जाता पळया मोगाच्या भाव भयण्यांनो. देखून आज तुका आनी म्हाका देवान कित्याक विसला, देवान कित्याक रचला, आकारला, ताजें बळ मोडूंक आनी सरस्परा देवाक महिमा दिवंक मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून तुज्या जिणयेंत तो धरणीक आपटाजी, ताका धरणीक शेवटाजी, ताजें बळ मोडाजी
आमी कितली सुवार्ता प्रगट करता कितली हेरांक बरेपण मेळटा कितले हे देवाचे उतर आयकून लोक उजवाड म्हणलेल्या देवा ते बऱ्या देवा ते परतात देवाक महिमा जाता आनी ताजी कुतंत्रां ताजी कामां नाश जातात धर्नीक शेवटातात मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आज हे देवाचे उतर तुवें आनी हांवें आयकतना या वाचतना या प्रगट करतना या ते ध्यान करतना ताजे बोळ मोडता समाधानाचो देव म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा समाधानाचो देव बेगीनच ही काळोखाची सकत तुज्या पांयां तळा घाल मस्तिता म्हणटा देवाचे उतर रोमाकारांक बरोवन सांग पावलून म्हणलें हांवस्वर 16-20 वळींत देव म्हणटा समाधानाचो शांतीचो आनी त्या देवाक तुवें महिमा दितना तो देव सैतानाक दुस्मानाक तुज्या पांयां तळा घाल ताजे बोळ मोडतलो म्हणटा पळया तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घालन मस्तितलो बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घालन मस्तितलो म्हणटा मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त जायत्या वेळ जाग्यांनी सुवार्ता प्रगट करतना ताज्या तोंडांतल्यान तुमचे पयले उतार जावन आसले म्हजे थंय समाधान मेळच्या खातीर हांव तुमच्या लागीं उतरां उलयलां म्हणून केदळा तूं देवाचे उतार वाचताय आयकताय ध्यान करताय तुजे थंय समाधान येता समाधानाचो देव तुजे थंय बिडार करता आनी कितले समाधानाचो देव तुजे थंय बिडार करता पळया तितलींच दुस्मनांची कामां सैतानाची कामां नाश जावन वेतात मोगाच्या भाव भयणीनो सैतानाक आमी नाश करूंक जायना सारकें आयकून घेया सैतानाक आमी नाश करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार सैतानाक नाश करूंक जेजू वरवीं जावना जेजू वरवीं सैतानाक नाश करूंक जायना कित्याक मोगाच्या भावभयणी नाश करूंक जायना म्हळ्यार सैतान म्हणल्यार देवा बरीच तो एक आत्मो आनी आत्मो केन्नाय नाश जायना हांव आनी तूं आसा पळय आमी आत्मो देखून आमी नाश जायना सैतानाक नाश करूंक जायना तोय आत्मो केन्नाय मरना आत्मो केन्नाय नाश जायना हांव आनी तूं आमी तशेंच आमी आत्मे आमकां नाश करूंक जायना आमी देवा तावन आयिल्लो आत्मो कसो की त्याच प्रकार सैतानय तशेंच आत्मो देखून ताका नाश करूंक जायना पूण तुवें आनी हांवें भावार्थांत घट जावन देवाच्या जाणवयांत रावून ताजें बोळ मोडूंक जाता ताजी कामां नाश करूंक जातात ताजी कुतंत्रां नाश करूंक जातात आज मोगाच्या भावा भयण्यानो आमी ताजी कामां नाश करूंक जाय ताका पांयां तळा घाल माडूंक जाय देखून हांवें केदाळारी सांगचें आसा पयले हांगा देवाचे उतार दिवंक हांवें उबे रावतना पयले म्हज्या सरस्परा देवाक हांवें महिमा दिवची आनी सैतानाक हांवें म्हज्या पांयां तळा घाल माडून मस्तून दवरूंचें मोगाच्या भावा भयण्यानो सरस्परा देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी अशें तूं कितलें सांगून वयताय पळय देवाक महिमा दिवन वयताय पळय तितलेंच तुजें थंय ताजें बोळ मोडटा तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनयांचो धनी म्हणटाना सगळें तुवें केलां सैतानान केल्लें कांय ना ताणें रचल्ल्यांक कांय ना ताणें अस्तित्वाक हाडलेल्यांक कांय ना सगळें देवान केलां रचलां आकारलां मोगाच्या भावा भयण्यानो ताज्या हांगासर कांय ना ताजें एकच काम आसचें देवाच्या भुरग्यांक आड वाटेक व्हरचें देवाच्या भुरग्यांनी देवाचो मोग करिनासलेल्या बरी करचें देवाच्या भुरग्यांनी देवाक विश्वासी रावनासलेल्या बरी करचें देवाच्या भुरग्यांनी देवा तें भावार्थान जियेन अशें करचें मात्र काम ताजें पूण आमी समाधान म्हणलेल्या देवा तें मेळटाना जेजून म्हणलें पळया हांव तुमच्या लागीं उलयलां तीं उतरां तुमकां समाधान हाडटात ह्या समाधानाच्या देवा सांगाता आमी आसतना ताजें बोळ आमी नाश करूंक जाता देखून मोगाच्या भावा भयणी समाधानाच्या देवाचो पाटलाव करतना उजवाड म्हणलेल्या देवा सांगी तूं आनी हांव जियेतना उजवाडांत आसतना मोगाच्या भावा भयण्यानो काळोखाची सकत तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरूंक शकना आतां फाटीं वचून वाच बाय देवाक उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळोखांतावन विंगड केलो आनी देवान उजवाड काळोखांतावन विंगड केलो देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हणून नांव दिलें पळया मोगाच्या भावभयणीनो उजवाड देवान म्हळ्यार उजवाड जावं उजवाड जालो उजवाड देवाक बरो दिसलो देखून ताणें काळोखांतावन तो विंगड केलो आज तुवें आनी हांवें उजवाडांत जिवचें म्हणल्यार उजवाड म्हणल्यार जेजू सांगता जिवचें म्हणल्यार आमी काळोखांतावन विंगड जावचें मोगाच्या भावा भयण्यानो देखून ह्या उजवाडांत तुवें आनी हांवें जिय आतां उजवाड म्हणल्यार कितें किर्तनाचो बूक 119 वळ 105 वास उजवाड पळया देव म्हणटा उजवाड बरो दिसलो उजवाड हांवें विंगड केलो
आता उजवाड कितें म्हणटा हांगा बायबल तुझे उतर म्हज्या पावंडाक दिवो Psalm 119 verse 105 आं तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो पळया मोगाच्या भाव भयण्यानो तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो आनी उजवाड म्हज्या वाटेचो देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या पावलांक दिवो आनी वाटेचो उजवाड जाताना मोगाच्या भावा भयण्यानो आमकां पळया निवारता कशें पदेजेरीन ते कंतार बरयला न्ही निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका वायटांतलो निवार म्हाका खंतींतलो निवार म्हाका दुस्मानाच्या हातांतलो निवार म्हाका वायटांतलो निवार म्हाका खंतींतलो निवार म्हाका दुस्मानाच्या हातांतलो निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ परत वाच बाय ती वळू तुझे उतर म्हज्या पावलांक दिवो तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेसो आनी तुजें उतर उजवाड म्हज्या वाटेचो मोगाच्या भावा भयण्यानो हांगा उजवाड म्हणल्यार देवाचें उतर मोगाच्या भावा भयण्यानो हें उतर तुज्या आनी म्हज्या पावलांचो वाटेचो दिवो ह्या संवसारांत जियेतना दिवो म्हणल्यार ह्या देवाच्या उतरांच्या मार्गदर्शना खाल तूं आनी हांव जियेतना मोगाच्या भावा भयण्यानो तुजें आनी म्हजें जिवीत काळोखांतल्यान भायर सरता आनी काळोखाच्या सक्ते कांयच पदवी ना ताजेर उजवाडांत आसतना मात्र मोगाच्या भावा भयणी तुका आनी म्हाका आमची जिणी कशी आसा म्हूण कळटा उजवाडांत जियेतना मात्र तुका आनी म्हाका समजता आतां तुमकां दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार हें हॉल आसा हांगा डिवायन कम्युनिटी हॉल ह्या हॉलांत लायट ऑन आसात लायट जळटे आसात आतां ह्या हॉलाचे लायट जळटाना लायट जळोन आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो खंयसर मेळ्ळें आसा वणटीर जळारां आसात पाली आसात या कोयर आसा आमकां सगळें सारकें दिसता वय मू लायट चालू आसतना लायट जळोन आसतना खंयसर पाली आसात मूस आसा मेळ्ळें आसा या कोयर आसा आमकां सारकें दिसता आतां लायट बंद करा लायट बंद करना आमी पळयल्यार आमकां कांय दिसना वणत खंयसर वणत मेळ्ळी आसा कचरो आसा या जळार आसा पाली आसा आमकां दिसना पूण आमी कितें करीची लायट चालू दवरून उजवाड आसतनाच आमी कितें करीचे झाडू हाडीचे या सारण हाडीचे आनी खंयसर मेळ्ळें आसा पळय मेळ्ळें दिसता पळय तें आमी कितें करीचे नितळ करीचे मोगाच्या भावा भयण्यानो हांगा देवाचें उतर तशेंच देवाचें उतर म्हळ्यार एक उजवाड हें उतर तुवें वाचतना आयकतना तुका कळटा कितलें तुज्या भितर मेळ्ळें आसा काळोख आसा गलीज आसा आनी संवसाराक संबंध पडलेलें आसा तें सगळें तुका दाखयता कळयता देवाचें उतर उजवाड म्हणल्यार तुजी जीण ती मुखार हाडटा एक हारशा बरी जावन आसा देवाचें उतर एक हारसो तुजी जिणी भितरली जिणी तुज्या आत्म्याची जिणी देवा लागीं तुजो संबंध कसो आसा मोगाच्या भावा भयणी तें देवाचें उतर दाखयता ह्या रितीन तो उजवाड देखून आमी उजवाडांत मेळ्ळें पळोवन तशेंच सोडल्यार तें तशेंच उरता मेळ्ळें पळयल्या तक्षण आमी कितें करीचें तें नितळ करीचें आनी काडीचें त्याच प्रकार हें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका मेळटाना देवाच्या उतरांतलो उजवाड तुका आनी म्हाका मेळटाना कितें आमचें तें काळोखाक संबंध पडलेलें आसा तें भायर वचाचें आतां आमच्या घरांनी पळया आमी आतां कुटुंबांत आमच्या घरांत जियेतना घरचे लायट ऑन आसा जाल्यार घरांत उजवाड आसा जाल्यार खंयसर वस्तू आसात बूक आसा फ्रीज आसा या कोयर आसा कितें आसा खंय खंय आसा आमकां दिसता वय म्हणून कळटा पूण उजवाड ना जाल्यार काळोख जाल्यार आमी दवरलेले वस्तूच आमकां मेळनात खंयची वस्तू खंय आसा म्हणून आमी आमकां दिसना आमकां कळना त्याच प्रकार तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबांत देवाच्या उतराचो उजवाड आसा जाल्यार
मोगाच्या भावा भयणी तुझें जिवीत कशें आसा, तुज्या भुरग्यांचें जिवीत कशें आसा, ह्या कुटुंबाचें जिवीत खंय आसा आमकां सारकें कळटा. देखून ह्या रितीर देवाचें उतर तुका आनी म्हाका उजवाड आनी दिवो मोगाच्या भावा भयण्यानो. कोणें आपल्या जिणयेंत देवाचें उतर उजवाड करून घेतलां, ताजी पावलां सारकीं आसात. प्रत्येक जावन देवाचें उतर सांगता न्ही गे बायबलांत, एक तरणाटो मनीस आपली चाल निर्दोशी कशी सांबाळीत सरस्परा देवा तुज्या उतराक पाळो दिवन म्हणटा. देवाच्या उतराक पाळो दितेली जावं ती भुरगीं जावं ती तरणाटी जावं ती प्रायस्त, तांची पावलां सारकीं आसतात. ती आदलोवन पडनात, ती काळोखांत सांपडानात मोगाच्या भावा भयणी. या दावीद रायन सरस्वराच्या भक्तान या किर्तनांत जावं ह्या ताच्या बुकांत देवाच्या उतरा विशयांत जायती सतां उगडापी केल्यात. कित्याक मोगाच्या भावा भयणी ताच्या जिणयेंत ताका जायती ग्रेस्तकाय आसली, अधिकार आसलो, दुडू भांगार आसल्यार ताजेर ताणें पातयणी दवरूंक ना. बगार देवाच्या उतरांत आसलो उजवाड घेवन तो त्या प्रकार जियेतलो. देखून किर्तनांत जावं किर्तनांत जायत्या कडेन पळयलां, सरस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव भियेना, सरस्पराक सदांच हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला म्हणून मोगाच्या भावा भयण्यानो. जायत्या बडी तुमी उतरां आयकलां जावंक पुरो. सर्वेस्पराक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला आनी तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव भियेना. आनी खंयचोच दुस्मान म्हजेर जैत व्हरूंक सकना म्हणटा तो. उजवाडांत तूं आसतना, उजवाड म्हळ्यार देवा सांगाता बऱ्यापणांत आमी जियेतना खंयचोच दुस्मान तुजेर आनी म्हजेर जिखोवंक सकना. दावीद रायाचो दुस्मान जावन सावल राय आसलो. कितलीं वर्सां ह्या सावल रायाच्या जिवा फाटल्यान तो पडलो, पूण ताका कांयच वायट करूंक ताका जायना. कित्याक देव म्हळ्यार उजवाडांत तूं आनी हांव जियेतना काळोखाक पदवी ना, काळोखाक सकत ना मोगाच्या भावा भयणी. देखून देवाचें उतर तुज्या आनी म्हज्या जिणयेक उजवाड, मेटांक उजवाड जाताना मोगाच्या भावा भयणी तुज्या आनी म्हजें जिवीत बरें जाता, तें सुपळ जाता. देखून परत आमी आयकोव्या जुवांचो वांजेल अवस्वर 3:19 वळीन सांगता, उजवाड संवसाराक आयला म्हणटा जेजू. पळया जॉन चॅप्टर 3:19 वाच. ती नीत अशी जातेली, ती नीत अशी जातेली, उजवाड संवसारी आयलो खरें, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. मोगाच्या भावा भयणीनो उजवाड संवसारी आयलो म्हणल्यार सरस्परा देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक सर्गार आसले संपूर्ण बरेपण ह्या संवसाराक धाडलें दिलें जाल्यार थोड्या मनशांनी ते स्विकार करून घेवना. उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो म्हणटा. कित्याक तांकां काळोखूच पसंद, काळोखाची खामांच तांकां पसंद. मोगाच्या भावा भयण्यानो कोणें उजवाडाचो स्विकार करूं ना, कोणें जेजू क्रिस्ताचो स्विकार करूं ना, कोणें ह्या बऱ्यापणाचो स्विकार करूं ना म्हणून ह्या पवित्र बायबलांत आमी वाचल्यार आमकां कळटा प्रत्येक जावन कोणाक ह्या संवसारी शिकाप आसलें आनी संवसारी जाणवाय आसली पळय चड मोगाच्या भावा भयण्यानो तांणी ह्यो उजवाड स्विकार करूं ना. प्रत्येक जावन शास्त्री, मतबारी आनी याजक हांकां संवसारी जाणवाय चड आसली देखून जेजूक आनी स्विकार करूं ना, जेजूची शिकवणांनी स्विकार करूं ना, जेजू देवाचो पूत म्हणून तांणी स्विकार करूंक ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो देखूनच असल्यांनी, शास्त्र्यांनी, पारिजेवांनी, मतबाऱ्यांनी, याजकांनी जेजूक नाकारतना स्विकार करिनातल्या वेळार जेजून असल्यांक कितें म्हटलें तुमी जाणात गी? पत्की, वेश्या ह्या कलवंतां तुमच्या परस पयलें सर्गींच्या राजांत भितर सरतली म्हटलें. मोगाच्या भाव भयणीनो सुंकागार, पत्की ह्या कलवंतां म्हणजे वेश्या लेकून तुमच्या पयलें देवाच्या राज्यांत भितर सरतली. कित्याक मोगाच्या भाव भयण्यानो ती पत्की जाल्यार, कलवंतां जाल्यार, सुंकागारां जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आयकून देवाचो उजवाड वळखून ताजें उतार आयकून आपले चुकी तिदवून तांणी जिणी बदलिली आनी जेजूचो तांणी स्विकार केल्लो. मोगाच्या भावा भयणी देखून आज ह्या संवसारांत चुकोवन पडल्यात कोण तुमी जाणात गी? कोणाक चड संवसारी जाणवाय आसा पळया, संवसारी जाणव्यांत कोण मेतेर चड जाल्यात पळया ती मात्र चुकोवन पडल्यात. कोणा लेगी उणें जाणवाय आसा पळया ती बरी सुखान आपले दीस सार नासात. कांयच
ಪ್ರಪಂಚದ ಜ್ಞಾನ ಹೆಚ್ಚಿದವರು ಇಲ್ಲಿ ಗೊಂದಲದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ. ಪ್ರಪಂಚದ ಜ್ಞಾನ ಹಾಗೂ ತಿಳುವಳಿಕೆ ಕಡಿಮೆ ಇದ್ದವರು ಇಲ್ಲಿ ಆರಾಮವಾಗಿ ಜೀವಿಸುತ್ತಾರೆ म्हणतात. कोणाक संसारी जणवाय चड जाला पळय तो हांगा घुसपळ गोंधळान सांपडला. आनी कोणाक संसारी जणवाय उणें आसा पळय दुबळी तिनस मोगाच्या भावा भयण्यानो खालती मनशां ती जेजूक वळखून संतोषाचें आनी समाधानाचें जिवीत जीवन आसात. हांगा यांचं जाता जायते मुखेली म्हणलेले शिकिल्ले म्हणलेले शिकपी म्हणलेले ग्रेस्त म्हणलेले मनीस आपणच बुद्धवंत म्हणलेले उजवाडाचो स्वीकार करूं ना. कित्याक म्हळ्यार तांकां काळोखच चड मोगाचो. संवसारी कामां संवसारी रटावळी काळोखाक संबंध पडलेले संगतीच तांणी गरजेचे म्हूण चिंतले. आजी थोडो लोक ह्या संवसारांत आसा उजवाड म्हणलेल्या देवाक स्वीकार करूंक नाका. कित्याक म्हळ्यार तांकां संवसारच चड मोगाचो संवसारी कामां चड मोगाची जावन गेल्या आनी देखून उजवाड म्हणलेल्या जेजूक तांकां स्वीकार करूंक नाका आनी जिवीत आपणावंक नाका मोगाच्या भावा भयण्यानो. पूण आमी निमाणें कितें जातालें जाणात गे तुमी आमी कळवळचें पडटलें. आज वो वेळ आनी संदर्भ तुका आनी म्हाका देवाचें उतर आसा प्राप्त जाला. आमी कांय निभा दिवंक जायनात. आमी चुकोवन काण घेवंक जायना. म्हाका अवकाश संदर्भ मेळोंक ना म्हणून म्हाका सांगोंक जायना. आमी आज मोगाच्या बाबडीन उजवाड येवंक ना म्हूण सांगोंक जायना. सरस्परा देवान खंयचेंच बरेंपण तुजें तावन म्हजें तावन लिपोवन दवरूं ना. सगळें ताणें उगडापें केलां आनी उक्तें केलां. जेजू म्हणचें सगळें बरेंपण तुका आनी म्हाका दिलां. देखून देवाक मानवच्यो करण्यो ह्या देवाक मानवची जिणी म्हणल्यार कितें खंयची जिणी तुजी आनी म्हजी देवाक मानवता मेसवाता. मागीर हांगा फाटी यो जुवांवचो वांजेल अवस्वर 6:20-9 जुवांवचो वांजेल अवस्वर 6:20-9 जेजून तांकां जाप दिली. जेजून तांकां जाप दिली. देवान धाडलेल्याक देवान कोणाक धाडला देवान धाडलेल्याक तुम्ही सतमानी जय तुम्ही सतमानी जी हिस्स ताका मानता ती करनी. पळय न्ही जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयला. सरस्परा देवान ताका संवसारी धाडला. उजवाड ह्या संवसारांत येवन उजवाडाची कामां करीत आसा बरीं कामां करीत आसा. देवाच्या राज्याची सुवार्ता प्रगट करीत आसा. सतां गुट मिस्तेर देवाचे उगडापे करीत आसा. जाल्यार आयकल्लो लोक जेजू कितें म्हणटा तुमी जाणात गी आमी देवाक मानवाचे मेसवाचे जाल्यार कसली करणी आदारी जे गी म्हणून. देव जेजून दिल्ल्या उतरांचेर जेजून दिल्ल्या शिकवण्याचेर तेंचें ध्यान ना. आनी कितें आसा देवाक मानवचें तसली करणी म्हणटाना जेजू तांकां म्हणलां जेजून म्हळें देवान कोणाक धाडलां पळया ताका तुमी सतमानी जे. ही एक करणी मात्र देवाक मानवता मेसवाता मोगाच्या भावा भयणी. आनी ह्या संवसारांत आमी कितलें शिकप आसूं दी ग्रेस्तकी आसूं दी संवसारी जाणवाय आसूं दी ह्या सगळो संवसारच तुवें तुज्या जाणवायन दवरलाय जाल्यार हें देवाक मानवाना हें देवाक मेसवाना. उजवाड संवसारी धाडला जेजूक संवसारी धाडला. ह्या जेजूक तुवें आनी हांवें आयकाजे वळखाजे. त्या जेजूक तुवें आनी हांवें वेळ दिजे ध्यान करीजे ताजी जिणी तुवें आनी हांवें जियाजे. हें देवाक मानवता मेसवाता मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखूनच जेजून म्हणिल्लें उतर तें कलवंत आनी सुकां घरा तुमच्याची पयलें देवाच्या राज्यांत प्रवेश जातली. पूण तुमी आपणाक सगळें कळीत आसा म्हणलेली तुमी भायर रावन दांत गिरली जाल्यात म्हणलें जेजून. आज देवाचें उतर आयकूंक या जेजूक स्वीकार करूंक तुका आनी म्हाका खालतेपण जायचें मोगाच्या भावा भयणी. खालतेपणांत मात्र आमी देवाचो स्वीकार करूंक जाता. देखूनच जेजू म्हणटा उजवाड संवसारी आयला सगळें संपूर्ण बरेंपण देवान तुमकां दिलां आनी जाल्यारय तुमी तें स्वीकार करिनात. तुमी तें आपणायनात. कित्याक म्हळ्यार तुमकां काळोखूच जायचे तुमकां वायटच जायचे या तुमकां संवसारच जायचे म्हणटा जेजू. आतां फाटी वचोन वाच बे 19 वळतावन ती नीत अशी जातेली. उजवाड संवसारी आयलो खरें उजवाड संवसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्या वरवीं मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. थोड्या मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना. हे एक भोव गरजेचें उतार. उजवाड कोणाक नाका बरेंपण कोणाक नाका जेजू कोणाक नाका गे म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो
कोणा ते बरेपण ना पळया तांकां नाका. या संवसारी संगतींत या संवसारी गजालींत या खोटेपणांत कोण मेतेर जावन गेल्यांत पळया तांकां बरेपण नाका म्हणटा देवच म्हणटा हांगा. कित्याक जेजून ताच्या दोळ्यांत पळोवन केल्लो अनुभव मोगाच्या भावडीन ह्या सर्गार्थान उलयल्लो न्ही. जेजून ह्या संवसारांत येवन संवसाराच्या लोकांची जिणी पळोवन ताणें उलयल्लीं उतरां, पवित्र बायबलांत बरयल्लीं उतरां लोक खोटेपणांचोच मोग करता देखून, लोकांक वायटाचोच मोग देखून, काळोखाचोच मोग देखून ताका उजवाड म्हणल्यार जायना. जायतो लोक आतांय ह्या संवसारांत आसा. जायत्या लोकांक येया देवाचे उतर आयकूंक, येया रितीरीक, येया बरें जातलें म्हणल्यार ताणें दिवची जाप कसली जाणात गी. ओ आयल्यार आमी तशें जियोंक पडटले न्ही गी, हें परत सोडूंक जाता गी. आयल्यार आमी तशें जियोंक पडटलें म्हण तांकां कळीत आसा जाल्यार ती येनात आनी उजवाड स्विकार करिनात. कित्याक म्हळ्यार ते खोटेपण तांकां सोडूंक नाका, ते सांडूंक नाका मोगाच्या भावा भयण्यांनो. देखून जेजू कितें म्हणटा मुखार, आनी आपल्यो खोट्यो कोरण्यो दिश्टी पडा नये म्हणून, आपल्यो खोट्यो कोरण्यो दिश्टीक पडा नये म्हणून तो उजवाडा सरशी येना. तो उजवाडा सरशी येना मोगाच्या भावा भयणींनो. देखून आमी देवाच्या पांयां तळा कित्याक येयची जाणात गी. आमी न्ही जाय की देवाच्या पांयां तळा मागण्याक रितीरी करूंक कित्याक येयची, आमच्या गरजे खातीर न्हय. तुजें उणेपण कितें आसा, तुजी अस्कत काय कितें आसा, तुजें खोटेपण कितें आसा तें घेवन देवा लागीं यो मोगाच्या भावा भयणी. फादर जेरीन केदाळारी सांगलेलें एक उतार आसा, तुमी आयकलां जावंक पुरो. पवित्र जावन तुमी जेजू जरशी येवचें न्हय, जेजू जरशी येवन तुमी पवित्र जावन वेचें. देखून जायतो लोक देवा सरशी येताना गरजां खातीर, फायद्या खातीर येता न्हय. हर एका दीस जेजूच्या पांयां तळा येताना तुजी एक अस्कत काय घेवन ये, तुजें एक खोटेपण घेवन ये, तुजें एक मेळेपण घेवन ये. आनी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत निर्धार कर मोगाच्या भावा भयणी. आज हांव निर्धार करता सोम्या, म्हजें तें एक खोटेपण आसा आनी फाल्यांत हांव हे खोटेपणाक हांव अवकाश दिवचो ना. हांव उजवाड म्हणल्यार तुज्या सांगाता उजवाडांत बरी जिणी जियेतलो म्हणून. देवाच्या पांयां तळा येताना काणिको, बलिदानां, अर्पणां घेवन येनाका. तुजें सुखी घेवन ये, तुजें उणेपण घेवन ये, तुजी अस्कत काय घेवन ये, आनी तुका कितें काळोखाचे संबंध पडला तें घेवन ये. आनी तें जेजू तुजें काडटा, तो तुका नितळ करता. आपल्या उतरांत आसलो उजवाड तुका दिवन तुजी जिणी उजवाडाची करूंक ताका साध्य आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणी, हांवें देवाचें उतर हांगा हांव आयकूंक येता जाल्यार आयकल्ल्या प्रमाणे हांवें चिंतचें आनी कितें म्हजें तें मेळ्ळें आसा, आनी कितें म्हजें तें खोटें आसा, आनी कितें हांवें सोडूंक आसा, सांडूंक आसा गी म्हणून. खोटेपण घेवन येया देवा सरशी, काळोख घेवन यो जेजू सरशी. जेजू तुका तो काळोख उजवाडान बदलून धाडटा. वायट घेवन ये जेजू सरशी, तें वायट तो बरें कर धाडटा. पत्की जिणी घेवन ये जेजू सरशी, जेजू तुका नितीवंत करना फाटी धाडटा. देखून मोगाच्या भावा भयणी, आमी उजवाडाची भुरगीं, आमी देवाची भुरगीं, आमी खोटेपणान जियेतली न्हय. खोटेपण हाडून जेजू लागीं नितळ जावन देवाक महिमा दिवच्या तसली जावन आसात. कशें सरस्परा देवान हो संवसार रस्त्यानच काळोखांतान उजवाड विंगड केला, तशें तुवें आनी हांवें काळोखांतान विंगड जावंक आसा. आनी काळोखांतान विंगड जाताना जेजू तुका आनी म्हाका जिवाचो उजवाड जाता. असलो उजवाड गी जिवाचो, जिविताचो उजवाड जेजू तुका आनी म्हाका जावंक पावता. ह्या संवसारांत कितलेय कश्ट आसल्यार होडना. निमाणें वाच बाये, माते वाचोवांजेला स्वर 7:14 वळवास. कितलेय कश्ट आसल्यार होडना, पूण जिविताक व्हरता तो दारवटो ल्हान, ती वाट अशीर आनी ती मेलची थोड्यांकच. जिविताक व्हरता, जिविताचो उजवाड व्हरता, जिविताक व्हरता ती वाट ल्हान अशीर या ती कश्टांची. पूण मोगाच्या भावा भयणी, तीच वाट तुका जेजू सरशी व्हरता, तीच वाट तुका जिविता सरशी व्हरता, तीच वाट तुका देवाच्या राज्या सरशी व्हरता. ह्या संवसारांत कितलेय कश्ट आसूं दीत, विघ्न आसूं दीत, वळवळे आसूं दीत, आमी भिवची गरज नाका. उजवाड म्हणल्यार जेजू सांगता आमी येवन तो उजवाड आमी स्विकार करन आमची जिणी तिदवून त्या उजवाडान जियेतना
देवाची धराळ आशिर्वादां बेसावा मोगाच्या भाव भयणीनो कश्टांची वाट जाल्यार ती तुका देवा सरशी पावयतली ह्या उजवाडांत जिवंक आमी खुशी वरया हें देवाचें उतर आयकल्ल्या वसलेल्या हर एका भावा भयणीक जेजू म्हणलो तो खरो उजवाड मोगाच्या भावा भयणी कसलोच खाळोक ताका आटोवपाक सकोना कसलोच खाळोक ताका काळोख ताजेर जैत व्हरूंक सकोना तर जेजू म्हणाले त्या खऱ्या उजवाडांत जिवन देवाच्या राज्याक आमी तयार जावया आनी जेजू एक दीस तुका आनी म्हाका व्हरूंक येतलो आमी तयार जावया उजवाडाची भुरगीं जावन खंडीत तो आमकां ताजे जरशें आपोवन व्हरतलो आनी ताणें सांगलेल्या प्रमाणे हांव आसां ते तुमी आसतल्यात म्हणल्यार आमी खंडीत ते आसतल्या उजवाडाची भुरगीं जावन हेंच भाग हें उतर आयकतल्या समेस्तांक देव फावो करून दे म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमेन